पितावाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाची रणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाच्या पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. धर्मकृत्यान अविश्वास 16 वळ 25 अशे उतार म्हणटा. मोगाचे न्हू आमी फेंतकोस्ताच्या तयार आसा. आमच्या भितर पवित्र आत्मा हर एक दिसा काम करता. आज आमी पवित्र आत्मे सकत आमचे भितर आमी अनुभव करूंक जाय. भितर आमी अनुभव करूंक जाय. म्हज्या मोगाच्यो जायते फावटी पवित्र आत्म्या विशयांतच आमकां कळीत नासल्या बरी आसा कित्याक आमी देवाची मंदिरां म्हणटा सांत पाऊल 1 Corinthians chapter 3 verse 16 पहिल्या कोरिंथीयांच्या पत्रांत 3:16 अशें म्हणटा की तुमी देवाची मंदिरां आत्मो देवाचो तुमच्या भितर वस्ती करता आनी तो पवित्र आत्मो चलयता. तो पवित्र व्हर पावयता खंय वरीचे कशें करचे तो पवित्र रिवील करता उगडापण करता. त्या सांपल आपूर्वाय म्हणटा की तुमी देवाची मंदिरां आत्मो देवाचो तुमच्या भितर वस्ती करता. मोगाचे न्हू सकाळचो दीस आयचो आराम करता आसतना हे 9 दिसा पवित्र आत्म्या खातीर मागया. म्हणल्यार पवित्र परतून ये म्हणल्या विशयान न्हय गे. पवित्र आत्म्या आज म्हाका जागय. पवित्र आत्म्या देवाच्या खतखत्या मोगान म्हाका भर. पवित्र आत्म्या जेजूची सकत म्हाका अनुभव करची करपा लाभय. पवित्र आत्म्या हे पवित्रपणान जियो म्हाका शिकय. पवित्र आत्म्या म्हजी वाट आज उक्ते कर. पवित्र आत्म्या हांवें कितें करचें खंय वेचें कशें चलाचें तूं म्हाका रिवील कर. पवित्र आत्म्या पवित्र तुज्यो शेरोती तो तुजो मसतदार हांव बापा लागीं मागतलो. जेजू म्हणटा की हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां मसतदार पाठयतलो. मसतदार पाठयतलो तो सदांच तुमच्या सांगात आसतलो. ते मसती म्हणूंक जाय. पवित्र तुजो गुड फ्रेंड. पवित्र तुजो एक बरो इश्ट जावंक जाय. पवित्र शेअर करूंक जाय. उलयशे तो आत्मो हे वर्त्या सक्तेन तुका भरता. म्हज्या मोगाचे न्हू म्हाका घडीत उडास आसा. हांव स्टार्टींग कॅरिस्मेटीक आसता आसतना एक भुरगें ट्रेनीर एकलेच राती लेट कामांतल्यान बॉम्बे येतालें आनी त्या वेळार ताच्या डब्यान म्हळ्यार त्या बसच्या त्या ट्रेनीर त्या बोगीन कोणूच नासली. आनी एक म्हातारी मुखार आसा आनी हे भुरगे लास्ट ट्रेन ती आनी हाका इतलें भिरांत दिसली की हर एक स्टेशनार ताका भेन दिसूंक सुरू जालें. आनी तेन्ना ताबोर आश्रम सुरवात जाल्ले मात्र आनी हाका मागण्याची सकत आसली. म्हळ्यार ही कॅरिस्मेटीक मागण्यान ते वचून आसले. ताणें इतलेंच मागूं हे पवित्र आत्म्या म्हाका आदार दी. पवित्र आत्म्या म्हाका आदार दी. पवित्र आत्म्या म्हाका आदार दी. थोड्याच वेळांनी एक टंग्स गिफ्ट ऑफ टंग्स म्हळ्यार जीव अन्य भाशेन मागूंक सुरू केलें. शारा बरें मागूंक सुरू केलें. मागता आसतना एक कितें भोळ ताच्या जिवितांत आयलें. मुखल्या स्टेशनांत सुमार 5 तरणाटे चडले आनी चिंते कितें म्हणून लेडीज बोगी म्हणून लेडीज डब्बो म्हणून मागीर कळ्ळें ताका जेंट्स आसूं. जर 5 तरणाटे चडले ते कांयच भिरांत बगोवंक ना. बाप ते मागणे करीत गेले तेच करीत गेले मागणे करीत गेले आनी लास्ट ताजे स्टेशन ते देंवता आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू पाटी घेवन पळयता आसतना ताणें चडलो डब्बो जेंट्स कंपार्टमेंट जावन आसलें. जेंट्स डब्बो आनी ताणें चिंतलें लेडीज डब्बो म्हणून जाल्यार सगळे तशे 45 मिनिट्स फैण ते चर्के आसता त्या सुवातेर जायते फोकाणां करताले
इवन जायते गम्मत्यो करतले ते कांयच भियेनातले, ते शांत रितीन ते मागणे करनासले. हे धैर्य बोल्ड कितें म्हणल्यार हांव कोणा भियाना म्हणल्या बरी. ताणें दिल्ली टेस्टमनी त्या दाळा अशी आसता की पवित्र आत्मो म्हजो बेस्ट फ्रेंड जावन म्हज्या सांगात रावलो. पवित्र आत्मो म्हजो इश्ट जावन म्हज्या सांगात रावलो. तांकां कितें भोगलें कितें केलें तें म्हाका कळीत ना, बट म्हाका फुल्ल प्रोटेक्शन म्हणल्या बरी, फुल्ल म्हज्या सांगात कोणी गायड आसता बरी, कोणी म्हज्या उजव्याक दाव्याक मुखल्यान फाटल्यान कोणी म्हज्या आदाराक आसल्या बरी म्हाका दिसतालें. त्या खातीर म्हाका कांयच भंय लागोंक ना. स्टार्टींग म्हाका इल्ली भिरांत दिसली, मागीर मुखार वेता वेता आसतना कांय भंय ना. हांव शांत सुसेगत म्हजें स्टेशन देंवली आनी म्हज्या घरा गेली. म्हज्या मगाच्या न्हू त्या खातीर म्हणटा की पवित्र आत्मो तुजो मसतदार, पवित्र आत्मो तुजो शेरोती. त्या खातीर आज आमी मागोवंक जाय. फर्स्ट सुरवात सकाळीच्या वेळारच आमी सांगाता मेळून पवित्र आत्म्याचे मागणे सांगाता मेळून ह्या वेळार म्हणया. पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवाच्या जिवा, म्हज्या आत्म्याच्या आत्म्या, हांव तुका आराधन करता, होगोळसिता, लालेता, आशेता, शरणागत जाता. ह्या वेळार आमच्या मोतीन कुडीन अंतस्करणात खंयचेय घाय पडले वयसला पवित्र आत्म्या समर्पित करून 3 पटी म्हणया. हे म्हज्या कुडीचे, मोतीचे, अंतस्करणाचे, काळजाचे आनी सायबाचे घाय घोट कर. म्हज्या कुडीचे, मोतीचे, अंतस्करणाचे, काळजाचे आनी सायबाचे घाय घोट कर. म्हज्या कुडीचे, मोतीचे, अंतस्करणाचे, काळजाचे आनी सायबाचे घाय घोट कर. म्हाका दुखयल्ल्यांक बक्षूंक, तांचे पासून मागूंक, तांचो मोग करूंक म्हाका बळ आनी कृपा दी. आत्म्यान मागूंक म्हाका शिकय, तुज्या फळांनी म्हाका नेटय. तुज्या कुशे प्रमाणे तुज्या देण्यांनी म्हाका भर. ती देणी हांवें पेल्याचे कलते सेवेत उपयोग करूंक म्हाका कृपा दी. म्हज्या काळजान प्रिती मोग वाडय. म्हजें जिवीत बऱ्या करण्यांनी भर आनी म्हाका सर्गीच्या सुखाक पावय. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू सर्गीच्या सुखाक तो पवित्र आत्मो आज आमकां पावों दी. हे सकाळीच्या वेळार सर्गीची सकत आमच्या जिवितां वाळून येवं दी. दैवी कृपा आमच्या जिवितां वाळून येवं दी. दैवी पदवी आमच्या जिवितां वाळून येवं दी. ह्या वेळार सगळे आमचे हात उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया आनी विस्वासान म्हणल्या बरी हे सकाळीच्या वेळार पवित्र आत्म्याचो आदार मागून घेऊ. दैवी सकत ह्या सकाळीच्या अनुभव करूंक जाय. प्रत्येक तरान जसे साऊल आसलो, पाऊल जालो, आज म्हजे आनी तुवें जिवीत हे साऊलाचे खंयची गुण असले वयसला आज पावलाची गुण आमच्या जिवितांत पवित्र आत्मो ह्या सकाळीच्या जण नेकलाचेर आज बदलून दी. आमची काळजां, आमची मनां, आमचे भितरले गुण तो बदलून दी. आमची काळजां तो बदलून दी. आमचे मन तो बदलून दी. आमचे जिवीत तो बदलून दी. सगळं फणकणितां तो पवित्र आत्मो आज आमकां परिवर्तन करून दी. म्हणून ह्या सकाळीच्या वेळार सगळे सांगात म्हणून म्हणया वेळार ये पवित्र आत्म्या ये म्हणून मागया वेळार ये पवित्र आत्म्या ये म्हणून मागया वेळार ये पवित्र आत्म्या तुझ्या ध्यानान आज म्हाका भर. तुझ्या फळान आज म्हाका भर. तुझ्या कृपेन आज म्हाका भर. आज म्हजे वय देवान ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या सर्गीच्या आत्म्या म्हजे देवाने जण एकल्याची काळजां मनां आज उजवाडय. तुझ्या ध्यानान आज आमकां भर. पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या म्हजे वय तो देवान ये म्हजे वय देवान ये देणी लाभोन तूं ये म्हजे वय देवान ये देणी लाभोन तूं
पवित्रज्ञाये हालेलुया लमा हिरियर लमा शिकियर लमा क्रांतला ओरबा शंदर मारियर लमा क्रांतला सर्गीच्या मोगाळ बापा तुझ्या आत्म्यान आज आमकां बोल तुझ्या ध्यानान आज आमकां बोल तुझ्या फळांनी आज आमकां बोल आमची अस्कता पयस कर हे पवित्र आत्म्या आमचे देवोन ये पवित्र आत्म्या आमकां उगडापणा हाड ये पवित्र आत्म्या वाईट तांक आमकां निवार ये पवित्र आत्म्या आमकां जाणवायन बोल ये पवित्र आत्म्या राईट गायडन्स आमकां फावो जावं दी ये पवित्र आत्म्या आमच्या सगळ्या बंदखणींतल्यान सोडय हालेलुया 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 घेवया उतार म्हज्या मोगाचें इसाया प्रवाद पुस्तकांत 50:5 वळ 8 आणि 9 अशें म्हणटा की म्हज्या मोगाचें आमची चिंतना वेगळी देवाची चिंतना वेगळी त्या खातीर आज देवाचें उतर म्हणटा की तुवें चिंतला बरी हांव तुजो देव तशी चिंतिना तुजी चिंता सगळी वेगळी म्हज्या टायमार म्हज्या वेळार आनी म्हाका जाय त्या प्रमाणे तुका हांव रेस करता तुका हांव उंच करता म्हज्या मोगाचें हांवें जायती गणितां तुमच्या मुखार दवरला एक गणित हांव तुमच्या मुखार अशें दवरना आसा एका तरणाट्याच्या जिवितान घडिल्ले गणिता विशयांत तो म्हणा लागलो की देवाची मांडावळ म्हज्या जिवितान कशें केदळा म्हण ह्या म्हाका मागण्यान कळ्ळें म्हळ्यार तो म्हणा लागलो की ब्रदर लॉकडावनाच्या पयलें हांव युरोप वेच्या खातीर जायते ट्राय करनासलो आनी म्हज्या इश्टान म्हणलें की तूं हांगा ये तुका बरें काम दिता तूं डोंट वरी कांयच भिया नाका आनी सगळे युरोपाचे सगळे विजाचे प्रोसिजर करता आसतना कोवीड लागीं पावून आसले आनी त्याच वेळार हांवें कामाक येना म्हण तांचे कडेन सांगून जाल्लें हांवें आनी सगळे म्हणजे प्रोसिजर जाता आसतना एक कारणा खातीर हांवें युरोप वेचे ड्रॉप केले कोवीड सुरवात जावना कोवीड सुमार चायनात विस्तारला मात्र त्या वेळास म्हज्या मम्मीचो रिपोर्ट रॉंग आयलो आनी कितेंय तिका ब्रेस्टांत एक ल्हान गांठ आसते फर्स्ट स्टेज कॅन्सर म्हण डॉक्टरान म्हळें आनी हांव आसो एकलोच पूत म्हज्या मम्मी म्हज्या मोगाची आनी म्हजी मस्त जायतो म्हज्या मम्मीन म्हजो मोग केला आनी ल्हान थावनी हर एक दीस म्हाका इम्पॉर्टन्स दिला तिणें तिका इम्पॉर्टन्स म्हाका इम्पॉर्टन्स दिलो आनी त्या वेळार हांवें म्हज्या इश्टाक म्हणलें हांव युरोप येना हांव कॅन्सल कित्याक म्हज्या मम्मीक म्हाका पळोवन घेवंक जाय आनी त्या वेळार मम्मीचें हॉस्पिटल आनी परतून म्हज्या कामाक हांव जॉयन जालो आनी म्हज्या मेन मॅनेजर कडेन म्हणलें की म्हाका परतून काम जायचें कित्याक हांव युरोप वचना कित्याक म्हळ्यार म्हजी मम्मी बरी ना ताका बारीक खुशी जाली मॅनेजराक कित्याक म्हळ्यार हांव बऱ्या हुद्द्यार बऱ्या कामार आसलो आनी म्हजें काम हांवें कंटिन्यू केलें म्हज्या मम्मीचें ट्रिटमेंट सुरू जालें डिसेंबर एंडांत हांव आनी जानेवारी फेब्रुवारी मार्च आमी प्रत्येक तरान आमी ताबोरश आमी रिट्रीट केली आनी तशेंच म्हज्या मम्मीचें ट्रिटमेंट आमी कंटिन्यू मुंदरून व्हेलें ब्रदर लॉकडावन सुरू जालें सगळ्या सुवातेर आसल्या लोकांची कामां गेली म्हाका वर्क फ्रॉम होम काम देवान फावो केलें तशेंच म्हजो इश्ट युरोप आसलो ताजें काम सुटून गेलें तें काम सुमार 7 म्हयने काम नासतना तो कश्टालो 7 म्हयने देवान म्हाका इंडियान बऱ्यांतल्या बरें काम दिलें ब्रदर म्हज्या मम्मीची भलायकी बरी जाली लॉकडावन सगळें मुक्तालें तुमचें मागणें मागीर लॉकडावन म्हाका मेळ्ळें आनी आमी बलिश्ट जाल्या स्ट्रॉंग जाल्या आज हांव अमेरिका आसा सगळें म्हजी मम्मीची भलायकी बरी जावन सगळें मुक्त आनी देवान म्हाका आपल्या ओन टायमार अमेरिका हाड पावयलें जावं फुरो 2.5 वर्सां हांव इंडियान कश्टालो म्हळ्यार कितें सांगू उणें जावना ह्या 2.5 वर्सां देवाची मांडावळ कितें म्हण हांवें सोदून घेतली जेन्ना म्हजें काम परतून जॉयन जाता आसतना एक तरेची लज म्हाका दिसली आनी मम्मी सीक आसा मम्मी कॅन्सर म्हळ्यार अनेक म्हजे भितर टेन्शन आसलें त्या वेळार हांवें चिंतलें की देवा तुवें कितें अशें केलें जर हांव त्या विसार युरोप गेल्ल्या तर म्हज्या मम्मीक पळयताली कोणी नासली जावं पुरो थंय वचूनी म्हाका काम मेळतलें जावं फुरो 7, 8, 9 म्हयने हांवें करगाचें पडटलें मम्मी हांगा करगाताली हांव थंय करगाचें पडटलें
म्हज्या मोगाच्यान ह्या भावान सांगली टेस्टमनी अशी आसली की मम्मीक ट्रीटमेंट व्हरच्या पयले तेन्ना आमचे ऑनलायन मागणे नासले आमी ताबोर आश्रम रितीरेन गेल्या त्या रितीरेन देवाची मांडवळ कितें म्हण म्हाका कळीश जाली पवित्र आत्मा म्हज्या जिवितांत देवून आयलो म्हळ्यार म्हज्या भितर आयलो पवित्र आत्म्यान म्हाका सगळें कळीत केलें पुता भिया नाका देवाची मांडवळ वेगळी तुजी मांडवळ वेगळी पळया जर हांव त्या वेळार ह्या अमेरिका गेल्ल्या वेळार जाल्लो तर म्हाका पाटी येवंक जायनासलें म्हजी मम्मी कश्टांत आली म्हजी मम्मी सांगनासली म्हज्या लागीं म्हजो पूत आतांचे बऱ्या हुद्द्यार बऱ्या पावंड्यार तेणें पांय दवरला म्हज्या पुता सांगिना म्हणून सगळी ती भितर दवरताली आनी मारेकार पिडेर पडून जावं फुरो क्रिटिकल कंडिशनांत ती सांपडटाली हांव त्या कारणा खातीर सगळे देवान म्हाका रिवील केले पवित्र आत्म्या उदेशी मोगाच्या न्हू एक घडी देवाची उतरां आमी आयकुया आयसाया चॅप्टर 55 वर्स 8 and 9 एक घडी वाचया आमी म्हजी चिंतना तुमची चिंता न्हयसो न्ही कित्याक आमी चिंताव जायते म्हाका थंयसर ट्रान्सपोर्ट जायचे थंयसर म्हाका वचाचे इतलो हांगा आसल्या बरें थंय म्हाका मेळाचे हांगा बरें कम्फर्टेबल झोनांत हांव आसलो थंय म्हाका तसोच लोक मेळचे न्हय देवाची मांडवळ वेगळी आमची चिंतना वेगळी देवाची चिंतना परतून वाचया म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हयसो न्हय म्हजी वाट ती सरळ वाट म्हज्या वाटेन तुवें फसोंक नसो म्हज्या वाटेन चलता तो कश्टाक वळख जावं नसो म्हजी वाट सासणी जिविताची म्हजी वाट उदरगतेची डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 एगडी वाचा द्वितीय नियमांत 28 वोळ आमकां 13 अशें भोव आपुरबायन उतार म्हणटा की सदांच तुवें जिवितांत एक बरी मांडवळ हांवें तयार केला तुवें दिसान दीस उंचल्या हुद्द्यार उंचल्या पावंड्यार पावचें सर्वेस पर तुका मस्ता करतलो ही देवाची मांडवळ सर्वेस तुका मस्ता करतलो न्हय शेमटी सर्वेस तुका मस्ता करतलो हर एक दिसा देव म्हणटा की आज जोसेफ तुका मस्ता करते आसा आज प्रत्येक तरह जीवन तुका आज मस्ता करते आसा ज्योती तुका मस्ता करते आसा हर एक दिसा देवाची मांडवळ तुवें मस्ताक जायचे परतून देवाचे तर म्हणटा की आज तुवें सदांच वयर चडतलोय सदांच वयर चडोवंक जाय सदांच वयल्या हुद्द्यार आसूंक जाय खंय ओन्ली ग्रेस काय न्ही ओन्ली पयशान न्ही आत्मिकान तुवें ग्रेस आसूंक जाय हर एक दिसा एक निर्मळ काळीज तुवें जोड घेवचें हर एक दिसा नितळ काळीज तुवें जोड घेवचें हर एक दिसा उंचल्या पावंड्यार तुवें पावोवंक जाय हर एक दिसा देव बिरान तुवें जियेचें ही देवाची एक मांडवळ देवाची मांडवळ नाही जायते वयर चडला म्हणला तक्षण म्हणटा ती ना हांवें अमेरिकांत वचाची पळया त्या भावाचें जिवीत त्या टायमार पवित्र आत्म्यान ताका रिवील केलें पळय हो टायम तुजो न्हय हो टायम तुज्या मम्मी सांगत रावचो हो टायम तुज्या मम्मीची सेवा करचे ह्या टायमार संवसारान लॉकडावन जावचेर आसा लोक कितले कश्टांचेर आसा लोकांक पयशेचो अभाव जावचेर आसा तूं हांगाच राव मेळच्या बऱ्या पागान संतोष बरी जिवीत काड आपल्या भुरग्यांक देव कितें दिवचें तें सगळें देवाक कळीत आसा परतून म्हणटा सकाळच्या वेळा आपल्या भुरग्यांक कितें दिवचें तें सगळें देवाक कळीत आसा आपल्या भुरग्यांक त्या दाळा खंयचें जेवण दिवचें तें देवाक कळीत आसा त्या खातीर इस्रायल पर्सा देवाक उलो मारल्या वेळार देवान सडनली तांकां मान्ना दिवना की जेन्ना इस्रायल पर्चेक मांस खायची म्हूण आशा आसली मांस दिवना की इस्रायल पर्चे तान लागल्या वेळार खडपांत उदक दिवना की तर तो देव म्हाका आनी तुका पयशे नासता रावता की म्हज्या मोगाच्या न्हू प्रत्येक तसो देव हर एक तुज्या आनी म्हज्या आदाराक ना की जावं फुरो जायते आमी म्हणटा आमकां तेत जाय टायमार देव बऱ्यांतले बरी वस्तू तुका देव फावो करता आज 1 बेडरूम हॉल किचना खातीर तूं रडतय एक दीस देव तुज्या भुरग्यांक जावं फुरो इस्रायल गी जावं फुरो आनी खंय दांड हांव 3 BHK दिवंक आशेता जावं फुरो आज 1 BHK मेळना म्हणून खंत काडी नाका मेळना सोड टेंशन घेनाका आनी एक दीस देव तुका अशें दिसता आनी 1 वर्सा भितर देव तुका 3 BHK दिवंक शकता म्हज्या मोगाच्यान देवाक कळीत आसा 1 BHK तुवें जावं फुरो तुका सॅटिस्फाय ना समाधान ना ल्हान आसा जावं फुरो तुका इरिटेशन जाता देवाक कळीत आसा त्या खातीर देव तुका 3 BHK दिवंक आशेता कित्याक म्हळ्यार तुज्या भलायके विशयान देवाक कळीत आसा
त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी कितें जाला तें चिंतून बसचें नाका. परतून वाचचें आमी इसाया प्रवादी पुस्तकांत 55 ओळ 8 आनी 9 एकडे वाचचें. आयसाया चॅप्टर 55 वर्स 8 and 9 वाचचें आमी. मोजी चिंतना तुमची म्हजी चिंतना चिंतना न्हय, तुमची चिंतना न्हय, म्हज्यो वाटो म्हजी तुमच्यो वाट्यो वाटो न्हय, तुमच्यो वाट्यो न्हय, म्हणटा तो म्हणटा तो सर्वेस्पर. सर्वेस्पर. जितले मोळा जितले मोळाप पदवेथावन पृथ्वेतान वयर आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तितल्यो म्हज्यो वाट्यो तुमच्या वाटां वयर आसात. तुमच्या वाट्या वयर आसा. अपूर्बायेचें उतर पळय. जसे मोळाब धरणीच्यान कितले वयर आसा आमकां कळीत ना मोळाब खंय आसा म्हण. आज तितलेच तुमच्या वाट्याच्यान की म्हज्यो वाट्यो वेगळी जावन आसा. धर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी कित्याक खंत काडूंक जाय, आमी कित्याक खंती बरी जावंक जाय. परतून देवाचें उतर म्हणटा साम चॅप्टर 139 वर्स 17 and 18 कीर्तनांत 130 आणि 9 ओळ 17 आणि 18 एकडे वाचचें आमी. तुजी चिंतना म्हज्या गिन्यानाक कितले तुजी कठीण, चिंतना म्हज्या गिन्यानाक कितली कठीण, कितले कठीण, ती कितली अगणित, ती कितली अगणित. हांव ती मेजीन जाल्यार हांव ती मेजीन जाल्यार ती रेवे प्रास चड आसात. रेवे प्रास चड आसा. रेवे प्रास तितले म्हजी चिंतना वेगळी जावन आसा. परतून वाचच्या 1 कोरिंथियन चॅप्टर 2 वर्स 16 पहिल्या कोरिंथीयांच्या पत्रांत 22 ओळ 16 आमकां उतार अशें म्हणटा की पवित्र पुस्तक असं म्हणटा, पवित्र पुस्तक असं म्हणटा की कोणाच्यान सर्वेस्पराचे मौन कोणाच्यान सर्वेस्पराचे मौन समजोंक जातीत, कोण तो ताका बंद सांगतलो. मुखार पूण आमकां जाल्यार क्रिस्ताचे मौन लाभला. आमकां जाल्यार क्रिस्ताचे मौन लाभला. त्या दिसा पावल पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणटाले की आमी जणिकले देवाची मंदिरां आत्मो देव असो आमच्या भितर वस्ती करना आसा. आज एकडी म्हणूंक जाय पवित्र आत्म्या हांव तुजो मोग करता. थोड्या फुडें आमकां सगळें कळीत आसा पवित्र आत्मा थोड्या फुडें आसा की ना की कितें की आमकां एक पवित्र मिशन चड आमी कळीत नातल्या बरी करता ना. पवित्र आत्मा तुजो शेरोती, तो तुज्या लागीं आसा, तो तुज्या सांगात आसा, तो तुका तुवें जिवीत उजवाडयता. तें हर एक दिसा म्हणजे पवित्र आत्म्या हांव तुजो मोग करता. म्हजे शेरोती म्हज्या आदाराक ये, म्हजे शेरोती म्हज्या मजतीक ये, म्हाका कळीत कर, म्हाका रायट गायडनेस दी. म्हणून हर एक दिसा मागता आसतना आज पयलो दीस सगळ्या स्टुडंट्सां खातीर भुरग्यां खातीर इस्काल सुरू जाता आसा. ह्या दिसांनी सगळ्या भुरग्यां खातीर स्टुडंट्सां खातीर आज विशेष जायत्या लोकांची नांवां तरणाट्याची नांवां आयल्यात. रायट कॉलेज रायट कोर्स घेवंक पवित्र आत्मा तुका आदार दिवं दी. म्हणून आयचे दनपार 2:45 येतावन आमी कंटिन्यू आराधना मागतले. त्या खातीर आज दनपारा जण एकले आराधना भाग घेया. आमेन. एकडी आमचे दोळे धांपया. मोगाळा बापा आज आमी मागता बापा तुजी दैवी सकल तुज्या भुरग्याचेर वतय बापा. बापा आज धाड तुज्या पवित्र आत्म्या सकाळीच्या वेळा. पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितांत आज रास कर. पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या आज वाईट आमकां मेकळे कर. पवित्र आत्म्या सर्गीच्या आत्म्या सगळ्या फनगणितान आमकां सोडय. पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या आज आमची काळजां मना नवी कर. पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या हांतुळणार असत्यांक, ICUंत असत्यांक, वेंटिलेटर असत्यांक, मरणाच्या तणीर असत्यांक, लास्ट स्टेजीर असत्यांक आज कोणाचे इंटरव्यू आसा जावं फुडें खंयची वस्त घेवचेर आसात या विकचेर आसात. रायट गायडनेस रायट वाट सारकी मांडावळ आमच्या जिवितांत आज फावो कर. पवित्र आत्म्या देव भिरांतीन म्हाका भर. पवित्र मागण्याच्या देण्यार म्हाका भर. पवित्र आत्मा म्हजी आळसाय पयस कर. पवित्र आत्मा म्हजी अस्कतकाय पयस कर. पवित्र आत्मा म्हज्या मोतींतली सगळी वायट चिंतना वायट बनप आसा वायट सकत आमच्या जिवितांत भायर सरून द्या वेळा. हे पवित्र आत्म्या तुज्या दैवी कृपेन आज आमकां भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हाका न्हू एनॉन्स केल्ल्या प्रमाणे परत हांव म्हणटा की आज दनपार 2:45 येतावन 4 o'clock विशेष रितीन भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर मागतले. 9 दिसां सुखान आसतना या पवित्र आत्म्याच्या या मागण्यान आराधनान भाग घेवन दैवी सकत आमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. ज्योती मुरळी बहीण आपल्या गोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या गोवाक कठीण डेंग्यू ताप आशिल्लो आनी तो ताप सुमार जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागो नासली. आजा पितरान म्हणल्यार बरी म्हज्या
गोवाचो ताप संपूर्ण गुण जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या गोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12. कसलोच आलो पलो वा लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना. बागार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची सामवेलाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत सामवेल ताका सर्जरी जावची आसली आनी ती सर्जरी सक्सेस जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत कळनासतना म्हज्या पुताची सर्जरी सक्सेसफूल जावचे खातीर हांव दिंबयेर पडोवन मागोन आसली. आजाप म्हणल्या बरी ताची सर्जरी सक्सेसफूल जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 107 वर्स 6. आपल्या कश्टांत तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या दुवेक एग्जाम बरोवंक आसलें आनी ताच्या एग्जामान तें पास जाता म्हणून ताणें होप्स सोडुल्ले. ती एग्जाम ताका कश्टाची जावन आसली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें धूव कळनासतना सदांच दीस आनी रात म्हणल्या वरी उसार नासलें हांव. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बावार्थान आमी मागोन आसलें हांव. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हजें धूव फर्स्ट क्लास मार्क्सांनी पास जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 18. दैर सांडलेल्यांक सर्वेस्पोर लागीं आसा, कंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भावाक दुबईंत एक काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव सदांच मागोन आसली. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी ताका एक काम फावो जाला आनी 10 दिसांनी ताका ताचें ऑफर लेटर मेळ्ळां. येदे व्हडलें आजाप ताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार.